म्हाका मुगेली शीत कडी आनी नुस्त्या कडी ही मुगेली फेवरेट। खूंय गेल देखून जाल्यार म्हाका शीत कडी जाय आसता, हेर म्हाका कांय हें आसना, वडय अशें नाका दिसता। हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशें आहाय? हांव आहा बरें। मुगे नांव लुइजा फेर्नांडीस आनी म्हाका दॅट गोवन लेडी इंस्टाग्रामाचेर आनी यूट्यूबाचेर तुमी वळखताय। आनी हांव चड म्हाका शिकोवप ना, हांव गरीब घराण्यांतलें आनी त्या दोना हांव चड शिकोवप पावूं नासलें। आनी दुसरें म्हणल्यार हांव गोवा टॉक्सांसून उलयतां आनी ते चॅलेंजाचेर म्हाका तूं मात चोयताय। म्हाका ल्हानू आसतना आमगे माय भायर गेल्ली, कित्याक आमी जायत जाण भाव भयणां आसलीं। आमी 9 जाणां भाव भयणां, 3 जाणां चेडवां आनीक आमी 6 जाणां चेडे आहले। सो हांव 4थो नंबर आहलो आनी मुगे आवय त्या दोना भायर गेली गरीबसाणेक लागोन। आनी त्या दोनसून आनी 5 जाण म्हजे फाटल्यान भाव भयण आहलीं आनी सगळ्यां ल्हान म्हाका आनी एक भयण आहली। त्या दोना माय ना जाल म्हणटरीच मुगे मामी ना जाल म्हणटरी म्हाका जेवण रांदपा पडटालें, सगळें तेंगे कास्तीक काडपा पडटालो। आनी मुजे वांगडा मुगे देडीगे माय आहलोली आनी ती म्हाका दाखयताली, ना जाल्यार हांव शेजऱ्यांक विचारतालीं आनी हांव तें सगळें जेवण तयार कोतालें। सो म्हाका थोडें अशें हें कोन्न म्हाका तें रांदपा उमेद अशी येवपा लागोली। शेतांत काम करपा जावं घरांतूय काम करपा हें सगळें म्हाका लागोलें करपाक। आनी मागीर तेन्नासून हांव त्या त्रासांतल्यान आनी कश्टांतल्यान वयर सोलें। त्या दोना मागीर म्हाका ती जेवण रांदपाची चड आवड जावपा लागली, कित्याक आमगे शीतकोडी पयलीं आमगेली शीतकोडी, नुस्त्या कोडी अशें करून आमी तें रांदून रुची म्हणजे घरांत रांदून वाडटालें भाव भयणांक। आनी मागीर आमी व्हड जालीं आनी तेन्ना देखून म्हाका तें रांदपा आवड हें जालें। आनी मागीर काजार जावन भुरगीं जालीं, 2 जाण म्हाका भुरगीं। आनी मागीर हांव एक कॅटरिंगां रांदूंक वचपा लागोलें। पयलीं हांव हेल्पाक गेलें आनी मागीर हांव कॅटरिंगाक रांदपाचें कूक जालें। कुकाचें सिरीस करूंक लागोलें, काजराची ऑर्डर घेताय ते हितून हांव रांदूंक लागोलें। आनी मागीर आतां मुगे भलायक सारकी ना म्हूण हांवें तें काम सोडलें थिंग रांदपाचें। आनी मागीर आतां हांव घरा कडेन बी ऑर्डर घेतां, लोकांक रांदूनय दितां। इंस्टाग्रामाचेरूय मुगे चेडवान आदार दीन, यूट्यूबाचेर इंस्टाग्रामाचेर मुगे जेवणाचें सगळें दाखयलें लोकांक। आनी म्हाका जाता तेशें कोन्न हांव यूट्यूबाचेर मुगे रेसिपी दाखयतां। म्हाका पयलें म्हाका बरें दिसनासलोलें, कित्याक म्हाका हेचेर यूट्यूबाचेर आनी हें करपा म्हाका बरें दिसनासलें। त्या दोना हांव म्हणटालें म्हाका हितू 60 इयर्स जालीं आनी हे 60 इयर्साचे हांव लोकां अशें करून कितें कोन्न अशें दाखोवं, म्हाका बरें दिसनासलें। मागीर त्या दोन म्हाका चेडवान उमेद दाखयली आनी लोकांनी उमेद दाखयली। मुगे फॉलोवर्स आहाय तीं वाडोत रावूं लागोलीं, तेंय म्हाका बरेय कॉमेंट येवपा लागोले आनी वायटूय कॉमेंट येवपा लागोले। तेरू पासून मुगे भुरग्यांनी जावं मुगे घरकारान देखून म्हाका आदार दिलो आनी तो म्हणपा लागलो तुमी करीत रावाय। लोक तशें कितें उलयता, लोकां बरें केल्यार वायट उलयता आनी वायटूय केलें जाल्यार वायटूय उलयता लोक। तेदोन तूं चालू दवर, तुगे हें तूं सोणाका। जायते म्हाका कॉमेंट येवपा लागोले, आंटी तूं भिनाका लोकांगे उतरांचेर आनी लोकांगे वायट हेजेर तूं आन्सरांचेर कांय हें दवरनाका, भिरांत अशें दवरनाका, तूं करीत राव। आनी आयज हांव 1 वर्स मायज जालें हें करूंक लागल्यार आनी जायते लोकांगे म्हाका मोग मेळ्ळा आनी जायते लोक म्हाका जायते मेसेज धाडटाय, बऱ्यो मेसेज धाडटाय आनी थँक्यू म्हणटाय। तुका लागून आपूण जायतीं आमी शिकोवंक पावलीं, आमी रांदूंक पावलीं, तुगे रेसिपी चोयन आमी रोखडी ट्राय कोताय आनी आमकां तें एकदम बरें लागोता तें रांदपाक आनी तें बरें जाता। तूं दाखयत तें आमगे रांदिताय तें आमकां बरें लागोता जेवण। हांव थोडें रांदिता आसतना तें म्हाका हांव जेन्ना रांदूंक वयता तेदोन हांव जाणाय आहलोलें। आमगे घरांत वडिलांक आनी कोणूय शेजारी बी म्हाका दाखयतालीं, एक तें उमकें तेंपर घाल, तें उमकें मसाला घाल, अशें करून म्हाका दाखयतालीं। तेदोन हांव तें थोडें तेंगे मोतीन दवरतालें आनी हांव शिकतालें। मागीर हांव कुकिंगाक गेलें तेदोना
पयलीं हांव हेल्पर आहलें त्या दोन हांव तें चोवपा लागोलें म्हणजे तें कितें गायल्यार कित कोन्न जाता कित कोन्न तें हें कोरपा जाता अशें कोन्न हांव तें सोगलें मोतीन दवरतालें कित कोन्न हें कोरता बा तें आनी मागीर हांव तेजी हांव टेस्ट कोरपा लागोलें तो हो मसालो गायल्यार हे भाशेन जाता ते उमके हो मसालो पडपा जाय उमके तेका आंबट पडपा जाय उमकें तें गोड पडपा जाय वो तेका टेस्ट कित कोन्न कोरपा जाय हें म्हाका सोगलें येयलें कोळोन येयलें आनी मोतीन दवरलें आनी हांव तें ट्राय कोरपा लागोलें घरा कोडे कित कोन्न केल्यार कित जाता आनी कित कोन्न तें हें जाता त्या दोन मागीर म्हाका तें सोगलें ऑटोमॅटीक मुगे मोती येयलें आनी मुगे हो हात चलपा लागलो आनी आतां देखून म्हाका भुरगीं युट्यूबाचेर म्हुटाय मामी ते उमके ग्राम घाल उमके काप घाल उमके आनी कितें घाल तें म्हाका सांगो म्हळ्यार येयना कित्याक मुगे हो हात जे मुगे वस्तू आसताय जे मुगे किलो आसोता मांस जावं चिकन जावं कितें तें मुगे हो हातीचेर सोगलें कोरप मीठ घालप तें कितें तेंप्र घालप आनी लसूण आलें हें सोगलें मुगे हातीचेर चलता तें म्हाका सांगपा जाय तें मुगे मिस्टेक जाताय तें हांव सांगता आसतना युट्यूबाचेर ते टी स्पून आनी टेबल स्पून हें म्हणपा म्हाका येयना जाल्यार ते स्पुनांनी ते दोन मुगे जायते मिस्टेक जाताय आनी मागीर चेडवा ते जायतें करेक्शन करूं पडटा तें हें करूं पडटा तरी हांव त्या दोन हांव मुगे जायत्यो मिस्टेक जाताय हांव सकाळीं उठोलें ब्रेकफास्ट केलो देवा पयलीं रोजार कोतां आनी मागीर हांव उठोतां मागीर हांव ब्रेकफास्ट कोतां मुगे कितें काम आहा एक टायमा म्हाका ऑर्डरूय आसताय कितें दिवपाचें रांदून दिवपाचें जावं कोणाकोय मसालो हाडून दितां मसाले हांव वांटून दितां आनी घरांतलें मुगेलें जायत्या बायल्यान भितरल्यान झाडां आनी कितें अशें कोन्न मुगेलें भायलें काम आसोता तें मुगे दीसभर काम चालू आसोता कित्याक म्हाका बसून रावपाचें म्हणलो जायना आनी हें कोरपा म्हणलो जायना हांव मुगे काम बरें आनी हांव बरें म्हणटाय तेशें कोन्न म्हाका मुगेली शीत कडी आनी नुस्त्या कडी ही मुगेली फेवरेट खूंय गेल देखून जाल्यार म्हाका शीत कडी जाय आसोता हेर म्हाका कांय हें आसना व्हड अशें नाका एशें दिसोता जायते जाणां बरें सपोर्ट कोताय बरें हें केलें म्हणटाय चड कोन्न म्हाका पयस सोन जायते कॉल येताय जायते मेसेज येताय युट्यूबाचेर जावं हेजेर इंस्टाग्रामाचेर आनी सगलीं बरें केलें तुवें आमी तेजेर चोयताय आनी कितें तूं बरें रांदिता तूं कडच्यान आमी जायती शिकताय अशें कोन्न म्हाका सांगताय थोडीं आनी थोडीं आसताय थोड्यांक हांव नोको थोड्यांचें कितें संबंद आसोत तें तीन जाणां आसताय तेका लागून हांव जी कोण कोताय तेंक देव बरें कर म्हणटा हिंगा रावन सोगल्यांक म्हाका सपोर्ट कोतल्यांक मुगे फॉलोवर्सांक सोगल्यांक हांव देव बरें कर म्हणटा कित्याक तेंक लागून हांव आयज हितू उंच जावपा पावलां हितू वयर काडलां कित्याक म्हाका तेणी सपोर्ट केलो म्हूण खूंय भायर सोरलें खूंय पयस गेलें कितलीं म्हाका मेळटाय आंटी तूं रील कोत्ती न्ही तूं इंस्टाग्रामाचेर आहा न्हू तूं थोडीं म्हणटाय आपणा बारा फोटो काडटा हांव म्हण तेंचे बारा फोटो काडटा तो आमी वळखोताय आनी कितें अशें कोन्न म्हाका जायतें सांगताय हें म्हाका विडियो कोरपाक मुगे चेडूं व्हडलें चेडूं वेली म्हाका सपोर्ट कोता आनी तें हांव कोता आसतना म्हाका जायते मिस्टेक जाताय तेका एडिटींग कोरपा हे विडियो जायते टायम लागोता पासियन्स लागोता आनी म्हाका उलोयता आसतना बी मुकोडे मिस्टेकय जाताय आनी आतां मुगे घोव मेल्ल्या चड मिस्टेक जाताय मुकोडे कित्याक म्हाका चडसो एक पाटी उगडास येयना तें कितें सांगोता आनी कितें कोरपा तें सो आतां आमी युट्यूबाचेर विडियो करूं हें कोता आसतना हांव तेका आयडियार घेता बाय आयज आमी कितें दाखोवया आयज बी युट्यूबाचेर कितें आमी डीश कोरया आनी केसो डीश कोरया कित म्हणजे कोरपा म्हूण तूं हांव जाणा पूण तोरी पसून हांव तेका आयडियार घेता कोरया कितें कोन्न दाखयता मागीर तेका विडियो काडपा तेगे आयडियार आसोता हें कोर हें पयलीं काडया तें पयलीं काडया तें कोरया हें सगलीं तेगे आयडियार आसोता आनी तें म्हाका सारको सपोर्ट कोता आनी तेका लागून हांव आयज हे युट्यूबाचेर जावं इंस्टाग्रामाचेर पावों लागोलो मुगे व्हड चेडवा लागून आनी मागीर म्हाका भुरग्यांनी आदार दिला धाकटें चेडूं आहा म्हाका एक आनी घोवानूय म्हाका आदार दिला तो रिक्षा चलयतालो पॅसेंजर रिक्षा चलयतालो
आनी कांतारांय म्हणटालो आनी सिल्वादो बेनावली म्हूण तो एक्टींगूय करी कार्नवाला दिसांनी हेडूय काडी आनी एक आमी दोगांयनी बाराबो इंटरव्यू दिल्ली तो तेदो म्हूण सांगाता आहलो आनी आंत देखून हांव हे इंटरव्यू दिवपा येवपा हांव सोदनासलें कित्याक तो ना म्हूण तेदोन म्हाका चेडवान हॉर्सान म्हाका धाडां हाडलें मामी डॅडी ना जाल्यार आनी तूं इंटरव्यू दिवपाची ना तेज बारारी दिवपा आहलोली म्हण म्हाका तितू बरें अशें दिसोना तो आसतना इंटरव्यू दिल्ली आनी आंत म्हाका एकलें येवपा बरें दिसनासलें म्हणून तोय तेय बी म्हाका सपोर्ट आनी फोर्स मुगे चेडवा गेलो व्हेली गेलो थोडी म्हाका कितें कोताय थोडी म्हाका जीपे कोत म्हणटाय आनी थोडी धाटाय पयशे आनी थोडे हांव सांगोता म्हाका धाडाकाय पयशे जायते पयस सोन फोंडें म्हणाका चिंचोणी म्हणाका बेतालबाडी म्हणाका सुराल म्हणाका सगळे मुगेली ऑर्डरो पयस सोन येताय करमण म्हणाका कावेलोसी म्हणाका अशें करून पयस सोन मुगे ऑर्डर येताय सो हांव तांकां सांगोता ती कांय म्हाका वळखनाय आसताय ते इंस्टाग्रामाचेर मुगे चेडवाको नंबर म्हणजे मुगो नंबर मागताय आनी मागीर चेडूं तांकां दिता तो नंबर आनी तेदो म्हाका ती कॉल कोताय तो थोडी म्हणटाय कितें आमी तुका पे कोताय आपणा जीपे कोताय ते पयशां लागोन मागीर हांव थोड्यां म्हणटा म्हाका बरें दिसना थोड्यांक घेता थोड्यांक घेयना आनी ती म्हणटा हांव तुमचे विस्वास दवरता तशें करून तुम म्हणजे विस्वास दवरून मुगे जेवणां म्हाका मागीर पे कोराय तेदोण मागीर आनी ना जाल्यार हांव मुगे कितेंय जाल्यार आसोता पेमेंटाचें कितें हांव एकठांय करून दवरता तेज कुस्ता हांव तें सगळें सामान हाडटा आनी लोकांगे जेवण हांव रांदून दितां हांव म्हणटा तांकां जे कोणा हुशार आहा रांदपाची वो मुखार अशें करून जेवण करपाची आनी नोक देखूं जाल्यार आतां युट्यूबाचेर जायते रेसिपी दिताय मुगेली न्हू पूण जायते लोक रेसिपी दिताय कोणूय तर आपणा रांदूं जायें वो आपणा रांदूं हुशार आहा ती एक डीश करूं सोदिता तुमी युट्यूबाचेर ते सोदून काडच्यो आनी ती तुमी ट्राय करची आनी ती थोडे टायमान एक पाट बरी जालें ना जाल्यार दुसरे पाट तुमगेलें तें बरें जातलें आनी तुमी उमेद आहा ती हें करपानी दामून दवरपानी तुमी फुडें सरपाचें आनी तुमकां तें कितेंय तुमगे मोतीन रांदपाचें वो कितें खावपाचें स्वीट डीश कितेंय तें तुम मुखार सरोन करपाचें हें हांव सामकें सांगोता फाट सरनाकाय थँक्यू फॉर वॉचिंग मी ऑन इट्स गोवा.